भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तैन जावं। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दे समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो ओंकार मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. जेजू जॉर्दान न्हंयेंत स्नान घेता. जेजू संवसाराचे पाप करता ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारण देवा ते राजी करूंक आसलें. देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयेंत स्नानीक जुवांवतावन स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगडता आनी पातकी मनशांक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जातांव आनी जेजूचें मिसांव आमचें करतांव. अशें आमी आमचे पातकी जिणयेक पाठ करून सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक निर्धार करतांव. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर परगटूंक वावुरलो, तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर परगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जातांव. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी साबारांक सोडवणेची बरी खबर परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवाज सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा प्रगटता. 2 दिसां उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदुआ जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवाच्या सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचेच आसले फातराचे 6 मांडे थंयसर दवरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबारा सरशी व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें वरेता कापोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार ही उंची वायन पयलो वांटता आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्ये जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सतमानूंक लागले. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसो आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचे सर्गींचे राज परगडता आणि पातकी जिनी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचे राज परगटलें आणि लोकांक तांची पातकी जिनी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून सबारांनी ताचो पाटलाव केलो आणि तांचे जिणयेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशांत जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आणि सर्गींचे राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यां केलीं. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांचे जिणयेंत बरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून ताचें सर्गींचे राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतार आयकल्लें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव तांचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाचे कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगीचें तर ताणें पाताक सांडून देवाक मानवोवची जिणी जियोंक जाय. तर देवाचें राज एक देणे तशेंच एक पंतोहान. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया मोग, विश्वासपण, उदारपण, नितीवंतपण, बोगसाणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक सदान करया. तोवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगोवंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवास सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपल्या सांगाताक घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परसळीत धोवें जालें आनी अबडे 2 जाण ताचे लागीं संभाशण करताले. ते मोयचे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळतले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशयांत ते उलयतले. हेणें पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आशिल्ल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगाच आसलेले बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोयशेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणा आसलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एका कुपान येवन तांचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले.
तवळ त्या कुपातावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसो, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वन पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडटा. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें. जेजून निमान्या जेवणार येवकरिस्त घडलो, आनी आमी ताच्या उगडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परजा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांत मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दितलीं, तशें नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं
तांकां मेळिल्ले सुडके पासून देवाक अर्गां दिवचें वाजवी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांत्र तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमकां आमच्या यात्रेक पैना वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी बोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूस दिता. येवकरिस्तचो संस्कार आमचे थंय जेजूक मोग प्रगटता. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासून आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकारिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळां बरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवटो अख्ख्या मनशाकुळाक एक कुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो बरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन.
ये मोजा जेसू आमची पातका आमका बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमका निवास सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय नमान राणे काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौसवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर आपुट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भौशणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर जाणवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर फांत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनाती कर अंकवारीचे राणये आमा पासत
विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाचे खतावीण गरबी संभावले राणये, आम्हा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, भोगोस आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन आयक आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. काकुळत आमची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आम्ही येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका, पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरीत आनी सदैवे आमकारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणे मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत ओंकार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्यांचो आमी पाटलाव करिसो, आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडीचे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाळी माये, देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें भाग तुजे मोरये, आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून आमी व्हडा संतोशान, मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळात धांवून येताव मोरये. सरपडून तुका नमान करताव, तुज्या पांयांचो उमो घेताव आनी तुजे लागीं परतून मागताव. दया कर्न जेजू कडेन विनंती कर्न आमच्या पातकांच्या बॉक्साने जोडून दी, आनी आमच्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर्व मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सशीन आपोवन हाडूंक आमकां तूं वाट दाखय, आनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचें उत्तीम हातेर आमकां कर. मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू परी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. मोरये, आवयांचे शेकाये, सर आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदून प्रेरण दी. हे मोगाळी माये, तुज्या आश्र्याक धांवून आयिल्लो, तुजी ससाय मागुल्लो आनी तुजे ते विनंती केल्लो कोणूच निराश जावन फाटीं वचोंक ना. ह्या बरवशान प्रेरीत जावन आमी आयल्याव तुजे ते ये अवकारीचे अवकारी. आमचे माये, तुजे लागीं आमी येताव. तुजे मुखार आमी रावल्याव एक पातकी आनी दुखेस्त मनीस जावन. हे जेजूचे आनी आमचे माये, आमचे मागणे तिरस्कार करिनाका. बगार, तुजे दयेन आयक आमकां. हे मोरये, तुका आमच्या घराची धनीन आनी राणी म्हूण विंचून काडताव. भोव मोगाळी माये, पिडेंतलें, वायटा विघ्नांतलें, गडगड्या जगलाण्यांतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजा अवघडांतलें आनी दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेतना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी नातयार मरणांतलें आमकां निवार. पातकातावन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा
आमच्या देवाची साकरी कर्ण उपरांत तुजे संगता सर्गार सुख भोगोंक पावशें कर. आमेन. सांत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे. हे जैतेवन सांत लोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवका आनी रक्तसाक्षा वर्त्या पातयणेन आनी बरवशान आमी तुजे लागीं आयल्या. दयेन आमचें प्रार्थन आयक आनी तुज्या जिणये परी आमची जिणी आमी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदांच सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा थंय आमचो भावार्थ सडय. आमच्या सालत्या जिवनांत भावार्था विरोध येवच्या सर्व ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आमकां मजत दी. तवळ तवळ पवित्र संस्कार आमी सोडून आमचो भावार्थ दृढ करूंक आमकां बरें मोन दी. दुबळ्या थंय पिडेस्ता थंय आनी गत आदार नातल्ल्या थंय उदार जावंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमकां दया कर. पवित्र येवकरिस्ता थंय आनी मागण्याच्या जिवनाक आमकां आकर्शीत कर. कुर्सार खिळायिल्ल्या जेजूतावन आमच्या जिणयेक आमी प्रेरण जोडून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सर्व युवा जाणांक तांणी पवित्र सभेचे मुखले खांबे आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पाठय. अक्रिस्तांवांक आनी भावार्थान शेळिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर. भावार्था प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक बागी मोर्न मरून सर्गार तुजे संगी देवाक वाकणूंक आमकां समेस्तांक फावो कर म्हूण मागतां. आमेन. हे जैते वंसा लोरेसा तिसऱ्या शेतमानांत रोमाच्या पवित्र सभेचो प्रधान सेवक जावन तुवें जेजूची सेवा केली आनी दुबळ्या धाकट्यांक आर्थीक रितीर कुमोक करून त्या लोकांक इगर्ज मातेची खरी आस्त म्हूण आपयलें. तुज्या काकुळतीच्या आनी भावार्थी कामाक लागून तुका मेळिल्लें तें रक्त साक्षीचें मरण कुशेन तुवें स्विकार केलें. तुजे आदर्श घेवन इगर्ज माता आनी तिचे सांदे जाल्ले आमी दुबळ्या थंय अतीव हुस्को दवरून तांकां जाता इतलें कुमोक करचें बरें मोन आमकां लाभय. वर्त्या पातयणेन तशें बरवशान तुजे सरशी आयिल्ल्या आमचें प्रार्थन आयक आनी तुजी सारकी आमची जिणी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदां सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा थंय आमचो भावार्थ चडय. आमच्या सालत्या जिवनांत भावार्थ विरोध येवच्या सर्व ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आमकां मजत दी. आमेन. पाप से बच्चा इराद्या पासत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. सैबिणीची दाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी आशेवया. सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान तांकां भरपूर रितीर फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल. सलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल. शिकय तूं आमकां
बागे तुजी साल वाईटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.